हांव आसा महाराष्ट्राच्या नागपूर सिटी भितर आनी नागपूर सिटीन हो एक पिलर आसा हांगा, हो एक स्पेशल पिलर आनी एक हिस्टोरिकल पिलर, कारण हो पिलर बांदिल्लो 1907 ह्या वर्सा, म्हणजे ताका 100 वर्सां जावन गेलीं. एका टायमाचेर तेन्ना भारताचो ट्रिग्नोमेट्रिकल सर्वे चालू आशिल्लो आनी त्या ट्रिग्नोमेट्रिकल सर्वे खातीर हो पॉयंट मार्क केल्लो. दीस इज सपोज टू बी द सेंटर ऑफ इंडिया. त्या टायमाचेर म्हणजे अनडिवायडेड भारताचो हो सेंटर आशिल्लो आनी ताजे खातीर हो पिलर हांगा घातिल्लो आसा आनी ताका म्हणटा 0 मायल. हांच्यान सगळे मेजरमेंट्स सुरू जाल्ले. मागीर ह्या पिलराक वेगवेगळे फेसीस आसा, प्रत्येक फेसीचे खंयचे सिटी डायरेक्शना प्रमाणे तांणी ते मेजरमेंट्स दिल्ले आसा, कितले किलोमिटर पयस आसा तें. सो असो तरेचो हो हिस्टोरिकल असो पिलर हो नागपूर सिटी भितर आसा. आमी हांगा मुद्दम पळोवपाक आयल्या हो पॉयंट, ज्या पॉयंटा वयल्यान ह्यो ट्रिग्नोमेट्रीक सर्वे स्टार्ट जाल्ली आनी हांगा हो अजून प्रिजर्व करून दवरला. आतां ताजे उपरांत जेन्ना भारत डिवायड जालें, पाकिस्तान जालें, टोटल बांगलादेश सेपरेट जालें आनी ताजे खातीर आतां हो सेंटर पॉयंट भारताचो बदलला. पूण ह्या पिलराचें इम्पोर्टन्स कमी जायना, कारण हो दाखोवन दिता की 1907 ह्या वर्सा भारताची सर्वे जाल्ली आनी त्या टायमाचेर हो नागपूर ही भारताचें सेंटर आशिल्लें. आमी नागपूर आसा आनी नागपूर वेगवेगळ्या गोश्टी खातीर फेमस आसा आनी तातूंतली एक सगळ्यात म्हत्वाची गोश्ट जे नागपूर फेमस ती म्हणजे नागपूरची संत्रां. नागपूर म्हणटा बरोबर आमचे गोंयामुखार येता ती नागपूरची संत्रां. आनी ही जी एरिया आसा, आमी खास ह्या एका संत्र्याच्या बागेन आयल्या आनी मुद्दम पळोवपाक की संत्रां कशीं जाता आनी झाडाक लागिल्लीं संत्रां पळोवपाची एक आमकां उमळशीक आशिल्ली. आनी ताजे खातीर आमी स्पेशल नागपूरच्यान ऑलमोस्ट एक 30-35 किलोमिटर फुड्या कलमेश्वर म्हणून एक गांव आसा. ह्या गांवांत सगळ्यांत चड संत्रांचे बागो आसा, सगळे कडेन संत्रांचे बागो आसा. आनी ही संत्रां चडशीं नोव्हेंबर, डिसेंबर, सप्टेंबर, ऑक्टोबर ह्या टायमान आनी परत आनी एकदां सिजन आसता ह्या टायमाचेर. सो सद्याक एका संत्राच्या बागेन आमी आयल्या आनी हांगा अशी कुचकुचीत संत्रां भरल्या झाडाक आनी ही ताका मातशें तें ग्राफ्टींग केली झाडां, ताका अशी झाड फळां लागल्या अशें राशींनी आनी पळय अशी ताजी घोसांची घोस लागल्या ताजे. आनी मेन म्हणजे ते इतली हेवी जाल्या ते हें की ताका सपोर्ट दिवचो पडला दाणे लावन. सो इतली सामको झाडां बेंड जावन सकयल पडटा. सो इतली ताका झाडांक संत्रां लागल्या पळय सामकें राशींनी आनी टवटवीत पळय. आनी इतली पिकल्या की हात लायल्यारच आनी इतली सकयल पडटा आनी ताजो कलर इतलो सुंदर दिसता सारको. सो अशे तरेच्या हाज्या संत्रांच्या बागेन आमी आसा आनी ही संत्रां हांगा पळोवपाक आनी इतली बरी दिसपाक, इतली राशींनी सामकी संत्रां सगळे कडेन दिश्टी पडटा, सगळीं झाडां अशीं भरल्या कुचकुचीत सारकीं संत्रांनी. सो इट वॉज अ युनीक एक्सपिरियन्स नागपुराक येवन एका संत्रांच्या बागेन ही संत्रां अशी पळोवपाची एक एक्सपिरियन्स आमी आतां घेतलो. हांव आसा नागपूर आनी एक गोश्टी खातीर फामाद आसा आनी तें म्हणजे ही दिक्षाभुमी. म्हाजे फाटल्यान जे स्ट्रक्चर आहा ताका तें बौद्ध स्तुपा आसा, भितर बुद्धाची मुर्ती आसा आनी ह्या जाग्याचेर हाका दिक्षाभुमी म्हणटात. कारण 14 ऑक्टोबर 1956 ह्या दिसा बाबा साहेब आंबेडकर हांणी बुद्धिस्ट धर्मा भितर प्रवेश केल्लो आनी ते फक्त एकटे नाशिल्ले, जाल्यार तांचे बरोबर 5 लाख ते 6 लाख लोकांनी हांगा बुद्धिस्ट धर्म आपणायिल्लो. आनी अशें म्हणटात की जगांतलें सगळ्यांत व्हडलें रिलिजियस कन्वर्जन. जे लोक जाती वेवस्थे खातीर आनी जातीच्या डिस्क्रिमिनेशना खातीर त्रस्त जाल्ले अशे लोकांनी बुद्धिस्ट धर्मान प्रवेश केल्लो आनी हो सगळ्यांत मोठो एक लँडमार्क आशिल्लो, सगळ्यांत मोठो दीस आशिल्लो भारतां भितर आनी ह्याच जाग्याचेर जाल्लो. त्या जाग्याचेर आमी आयज आयल्या मुद्दम पळोवपा खातीर.